Arga Jesuk, Dinvasni Jesuk, Anuvadani Man Jesuk. Bani do Banu, Ami Povitra Sobeche Rulele Patle Kepo. Aiz Ami E Povitra Sobeche, E Sansarant, Kide Kuna, Te Ami Acher Ami Niyad Koriya. Munis Ane Deva Bitar Samban, Sadda Dinvasni So, Munis Sadda Deva Upkari Asunzai. Ami Jo Deva Korkota, Ami Taka Sadda Upkara Nasam. आणि जर आम्ही काळजान देवाक अनुपकारी मनान आसा जाल्यार आमचो संबंध सारको ना देवा कडेन. तर सुरवातेक सावन मनीस देवाक आपल्या उपकारी मनान सद्दां दिनवासनेची बलिदानां दीत आसले. आपलें कितें काम जालां त्या कामांतलें काडून तें देवाक परतें दिवप. कित्याक जें सगलें कितें आमचे कडेन आसा, जें सगलें आमकां मेळता, तें सगलें देवूच आमकां दिता. तर ह्या उपकारी मनान दिनवासनेच्या मनान मनीस सद्दां देवाक परतें दिता आपलें. तर पवित्र पुस्तकान आणि सोडवणेचे इतिहासान हे सगळे आमकां मेळता. सुरवातेक सावन पोन्ने कोरारान मनीस देवाक जेवणाचे भेटवणी करताले, जेवण दिताले देवाक, आणि मागीर त्या जेवणाचे एक बरें खाण जातालें सगळें एकठांय जावन मनीस. तर पयलींच आमकां आबेल, अब्राम आणि मिल्किजादेकाचे आमकां भेटवणेची खबर मेळटा. मागीर मनजातीची भेटवण्यो जाताल्यो तेन्ना त्या वेळार. तर उत्पत्तीच्या पुस्तकान चवथ्या अभ्यासवरान तिसरे ते चवथे ओळीन आमकां अशें वाचूंक मेळटा. ही आबेल आनी कायनाची खबर. कांय वर्सां उपरांत कायनान जमनीचें उत्पन्न केल्लें फळ सर्वेस्पराक भेटयलें आनी आबेलान भेटयलीं आपली हिंडांतलीं मालगुडी मेंढरां आनी तांचो चोरोप. सर्वेस्पराक आबेल आनी ताची भेटोवणी मानवली. कित्याक मानवली? कित्याक आबेलान आपलीं मालगुडी मेंढरां आनी ताचे चोरोप दिली म्हणून. कायनान दिलें तें फक्त दिलेंच, पूण आपलें सगळ्यांत बरें कितें आसलें तें दिवंक ना. तर आब्रावान देवाक जायते भेटोवण्यो केल्यो. आपलें घर सोडून जेन्ना देवान ताका उलो केलो दुसऱ्या गांवांत वचपाक, तर आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत अशें वाचता 12:8 थंय तावन बेतेलचे उदेंतीक आसलेले दोंगरी तालुके पर्यंत तो गेलो आनी थंय ताणें आपलो तंबू ताणलो. ह्या तंबूचे वस्तुंतेक बेतेल आसलो आनी उदेंतीक आय. थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन ताका उलो मारलो. देवाक वेदी बांदप, देवाक उलो मारलोप हीच ती भेटोवणी. उपरांत आबेल आनी आब्राम आनी लोत जेन्ना वेगळे जाले, तर आमी अशें वाचता उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 13:18. तर आब्राम आपले तंबू उबारून हेब्रोनांत आसलेले मामरेचे शिंदूर रुकाशी पेणें केलें आनी थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली. म्हणजे कितें ताजें एक मुख्य कितें पावल जातकूच ताजे जिवितांत आब्रामचें काडीस देवाशी पावतालें आनी तो देवाक वेदी बांदून भेटोवणी करतालो. मागीर आमकां खबर आसा आब्रामान जायत्या राजांचेर जैत जिखलो, लडाई जिखलो आनी अशें वाचता उत्पत्तीची पुस्तक 14:17-19. आब्राम केदोर लावमेर आनी एरां पातशायांचेर विरुद्ध जैत जिखून आयलो तेन्ना सोदोमाचो पातशाय ताका शावेच्या गोलांत येवकार दिवंक गेलो. त्या दिसांनी मिल्किजादेकान सालेमाच्या राजान उंडो आनी सोरो हाडलो. तो भोव वाडत्या देवाचो याज्ञीक आसलो. ताणें आशिर्वाद घालून अशें म्हणलें, भोव व्हडतो देव स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर रोसनार, आब्रामाचेर आशिर्वाद घालूं. तर भणींदो बांदो उंडे आनी सोऱ्याचो सोऱ्याची भेटोवणी ही आमकां एक सगळें पोन्न्या पुस्तकान मेळता. हें केन्ना घडलां, कितें घडलां तें एकदम आमकां टायम 2100 वर्सां जेजूचे पयलीं इतलो वेळ जालो हाका, खूब पयलींची खबर. तर सुटकेच्या वेळार देवान अशें म्हणलें, सुटकेचें पुस्तक 13:1 सर्वेस्परान वैजसाक म्हणलें, सर्व मालगोडे म्हाका भेटोयात. इज्रायल पोरजेन कुसवो उगडून पयले जावन जावन तो मनीस जावन तें जनावर तें म्हजें. तर पयलो पळय जातालो भुरगो तो देवाक भेटोवपाचो ही ताणें देवान सुरवात केली. मागीर देवान सांगलें, सर्वेस्परान तुमकां आपल्या बलिश्ट हातान तुमची भायर काडल्यांत कोमिराचो उंडो खावचो न्हय. कोमीर नासलेलो उंडो खावचो, कित्याक
इस्रायल परसा इजिप्तांतले घाई घाईन गडबडीन भायर सरले म्हणटकच उंड्याक कमीर घालपाक सुद्दां टायम नासलो. तर जेसून आपल्या निमाण्या दिसाक ब्रेस्तारा दीस जेन्ना ताणें जेवण केलें आपल्या शिसां बरोबर, तो जेसून ही दिनवासिनी बलिदान पयले पावट ताजी स्थापणी केली. आनी हें ताणें थारायलें आपलें आपलो कुर्सार जो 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 बलिदान जावपाचो आसा ताचो आमकां उगडास उरपाक सोदना. तर हो हें बलिदान आमी दर दिसाक दर आयताराक आमी पवित्र सभेंत आमी भेटोवणी करता हो उगडास उरपाक. हातूंत आमी आमकां मोगाचो अनुभव येता, एकवटाचो अनुभव येता, जेजूचे मोनाचो उगडास येता. जायत्यो वस्तू ह्या बलिदानान आमकां मेळटात. तर ह्या बलिदानाक जायतीं नांवां आसा. दोन्याचें जेवण, उण्याची मोडणी, तर बावड्याची जमात, उगडासाची भेटोवणी, मीस म्हणटा, कुमयांव म्हणटा, हीं सगळीं उतरां एकाच बलिदानाचेर. मीस म्हणटा तें उतर ताजो ओर तसो की तूं वस देवाचें बेसांव घेवन संवसाराचें बरें करून वस. ह्या भेटोवणेन जायत्यो वस्तू आमकां उगडास करता. देवान संवसार रोसला ताचें बरेंपण, देवान बसला तितलें बरें, आनी देव कितलो बरो आनी ताची रोसना कितली बरी ताजो आमी उगडास करता. तर जेजू येवं सोर ही भेटोवणी चालू उरतली. मेलकीजेदेकाचें पळय खबर हांवें सांगल्या ती इतलीं वर्सां पयलीं 2000 वयर पयलीं. तर तातूंत पवित्र सभा पळयता एक खुना की पयलीं सावन देवान हें थारायलां. पोरण्या करारांत उंडो आनी सोरो दिताले कित्याक त्या गांवांनी लोक उंडो करतालो आनी धाकांचो सोरो करतालो म्हणटकच पयलीं ते देवाक भेटयताले. सुटकेच्या वेळार कमिराचो उंडो दिला पळय ताजोय उगडास करता. मागीर आमकां व्हडली खुना येता ती माना, जे पळय इज्रायल परसा अरण्यांत वयताना तर तांकां देवान दर सकाळीं माना दितालो खावपाक दोळो. ते खाताले आनी दुसरे परत देव तेंच दितालो. आनी हें इज्रायल परजेक सद्दां उगडास जातालें की ते जेवणान ते वाचले, ते इतलीं वर्सां 40 वर्सां वाचले अरण्यान. तर आतां ह्या आमी जे पळय कुमियांव म्हणटा जे दिनवासिनी बलिदान आसा सगळ्यांचो व्हडलो आमकां सारको बरोवन मेळिल्लें आसा तें जेवणाचें शुभ व्रत म्हणून सवया वेस्वरण जॉन चॅप्टर 6. तर हांव वाचतां आतां बारीकसायेन जेवणाचें शुभ वर्तमान 6:25 25 जेजू जिविताचो उंडो. तो ताका तोंडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी खुनान देखल्यो म्हूण न्हय पूण उंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावून सोरता तसले खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात पूण सासनीत जिवीत तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिको मारला. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर बावाट दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें. ताणें ताका म्हणलें, तशें जाल्यार खुना पडून तुजेर आमी बावाट दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां दाखयशी, कितें करतलो तूं? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो, ताणें तांकां सर्गींचो उंडो खावंक दिलो अशें पवित्र पुस्तकाचेर बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, मोजेसान तुमकां सर्गींचो उंडो दिवंक ना, म्हजो बाप की तुमकां खरो सर्गींचो उंडो दिता. कित्याक जो सरकार तांव देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणें तांकां म्हणलें, सायबा हो उंडो आमकां सद्दां दी. जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो, म्हजेशी येता तांकां कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर बाबाट दवरता तांकां कदींच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी बाबाट दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येता तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची करूंक हांव स्वर्गार तावन देंवलां. आनी म्हाका पाठयला ताची खुशी ही, जी सगळीं ताणें म्हाका दिल्या तातल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय पूण निमाणे दिसाक तांकां सगळ्यांक हांवें पुनर्जिवंत करची. हें जेजूची भासवणी की जी कोण
ताका दिल्ली आसा बापायन, ताका हांव केन्ना तो तांचो इबाड जावचो ना. हीच ती म्हज्या बापायची खुशी, जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर बावार्थ देंवतात तांकां सगळ्यांक सासणीक जिवीत मेळचें आनी निमाणे दिसाक हांवें तांकां पुनर्जिवंत करचें. भयणीन भावंदो, ही जेजूची बसवणी. आतां ही बसवणी कशी पूर्ण जातली, हें कशें घडटलें तें फुडें जेजू सांगता. हांव स्वर्गार तावं देंवलो उंडो अशें ताणें म्हणलें देखून ज्युदेव ताजे विशीं गुणगुणूंक लागलें. ते म्हणटालें, ओ जेजू न्हय, जेजूचो पूत, ताच्या आवय बापाक आमी वळखतां कितें, हांव स्वर्गार तावं देंवलां अशें तांच्यान कशें म्हणूं येता. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मदें गुणगुणूं नाकात, बापान म्हाका धाडलां आनी ताणें कोणाक म्हजेशीं ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशीं येवंक जायना. कोणूच जेजूशी येना बगर बापान ताका जेजूशी धाडले शिवाय. आनी म्हजेशी येतोल्यांक हांव निमाणे दिसा पुनर्जिवंत करतलो. परते परते जेजू तेंच सांगता. पूण हें कशें घडटलें तें आतां पळयात. ती सगळीं देवान शिकयल्लीं मनशां जातलीं अशें प्रभादेचे पुस्तकांनी बरयल्लें आसा. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशीं येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवतान आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, जीं कोण बावार्थ देंवतात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केल्लो आनी तीं मरून गेलीं, पूण हो स्वर्गार तावं देंवलेलो उंडो तो खातीर तीं मरचीं ना. हांव स्वर्गार तावं देंवलेलो जिवो उंडो, हो उंडो खातात तीं सासनाक जिवीत आसतलीं आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मास. तेन्ना त्या जुदेवां मदें वाद विवाद जालो. तीं एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, हो आनीक आपलें मास हांव कसो दितलो. देखून जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशाचे पुताचें मास खाले बगर आनी ताजें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसूं नजो. हें एकदम गरजेचें. जीं कोण म्हजें मास खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचें सवें सासणीक जिवीत आसा आनी तांकां निमाणे दिसाक हांव पुनर्जिवन. चवथे पावट जेजू हें सांगता, कसो आपूण निमाणे दिसा पुनर्जिवन करलो, तूं जेजूचें मास आनी रगत खावंक आनी पिवंक जाय. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मास खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तीं म्हजें सवें जियेतात आनी हांव तांचें सुवें जियेतां. जिवे बापान म्हाका धाडलां आनी बापा तावन हांव जिवीत घेतां, तशेंच म्हाका खातात तीं म्हजे तावन जिवीत घेतलीं. हो स्वर्गार तावन देंवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो तसलो हो उंडो न्हय, तीं मरून गेलीं, हो उंडो खातात तीं सासनाक जिवीत आसतलीं. तर हें सगळें उलोवणें जालें उपरांत कितें घडलें तें आतां फुडें कळटा आमकां. ह्या उपरांत ताचे शिसांतलीं जायतीं जाणां कोड सरून गेलीं, जायतो लोक कुशीक सरलो आनी तांच्या सांगातां आनीक भोंवक जाली ना, तांकां हें मानूंक जायनासलें. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, जे 12 जाण उरले तांकां म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात बी? सिमाऊन पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा कोणाशी म्हूण वेतोली आमी, तुजीं उतरां सासणीक जिविताची. भणिंदो भावांदो, ह्या विशयाचेर बावार्थ दवरपाक एकदम कठीण. तूं जर दवरता जाल्यार तूं उरलो चीस कसो, तूं जर बावार्थ दवरिना तूं कोडसरून वयतलो आनी जेजू तुका आटाक दवरून दवरचो ना, तें तुजेरूच आसा. आनी वयल्यान जेजू विचारता शिसांक, तुमकांय वसूं जाय जाल्यार तुमी वसात. हें जर सगळें बेश्टें आशिल्लें, खुनाच आशिल्ली, फकत सिंबॉलीक, थोडे म्हणटात इट इज जस्ट सिंबॉलीक, हें फकत सिंबॉल, फकत खुनाच आसली, खरें मास न्हू, खरें रगत न्हू, जाल्यार जेजू तांकां सांगतलो आसलो, ना वसो नाकात, पत्ते येयात, हें बेश्टें सांगतलो, ही फकत एक खून ना, खरें मास न्हू आनी रगतूय न्हू. भयणी बंद अशें जेजून म्हणूंक ना. तर हीं उतरां जेवाचे शुभ वर्तमानान सवे आवेस्वरान आमी उगडास दवरूंक जाय. पूण हें जेजू फाटल्यानूय उरलें, एकदम काबार जावंक ना. तर पयलेच वर्सांनी समजा एक 20 वर्सां जेजू वतकूच 20 वर्सां उपरांत बागेवन पावलो कोरिंदकारांचे पयले चिती 11 आवेस्वरान 27 वळीन अशें बरयता. म्हणटकूच जी कोण फावो ना ते भाशेन हो उंडो खातात आनी सुमेचे प्रातंत्र्य पियेतात तीं सुमेचे कुडीचेर आनी रगताचेर आड गुन्यांव करतात. देखून जण एकल्यान पयलीं आपली चवकशी करची आनी उपरांत हो उंडो खावचो आनी ह्या पात्रांतले पिवचें. कित्याक जी कोण ही सुमेची कूड म्हूण ओडकून घेनासतना खातात आनी पियेतात तीं आपलेंच कास्तीचें फोर्मोट खातात आनी पियेतात. ह्या पासत तुमचे मदें जायतीं जाणां पिडेवंत आनी असोक्त जाल्लीं आसात आनी सोबा जाणां मरून गेल्यात.
आमी पयली आमचीच चवकशी केल्ली जाल्यार आमचेर कास्तीचें फोर्मण पडचें नासलें, पूण संवसारा बरोबर आमचेर कास्तीचें फोर्मण पडना जावंक सोमी आमकां नीट मार्गार हाडचे खातीर आमकां शिस्तीची कसली कसली शिक्षा दिता. भयणी दो बांदो, हातूंत भगवान पावलो आमकां सांगता की ह्या भेटोवणेन वांटो घेवचे पयलीं, जेजूचें मांस आनी रगत खावचें आनी पिवचें पयलीं आमी आमची चवकशी करूं. ताका आमी म्हणटा कुमसार, कन्फेशन. तुजें पातकां ओडकून तीं पातकां तुवें सांगूं जाय. जायतो लोक म्हणटा कित्याक सांगूं जाय, पाद्रेक कित्याक सांगूं जाय, हांव देवाक सांगता. देवाक सांग, पातोक सांग, एकदम सोंपें, कोणूय सांगतलो देवाक. पूण खरेंच तुजें मन जर बदलना, खरेंच तुज्या पातकाचेर जर दूख आयल्या, खरेंच जर तूं पातोक रडलां, खरेंच जर तुका हांवें पातोक नव्यान करपाक नाका, तें पातोक तुवें तोंड उगडून दुसऱ्या मनशाक सांगूं जाय. आनी तो मनीस देवान ठरयल्लो मनीस, कोणच्या मनशाक न्हू, पूण देवान थोडे मनीस ठरयल्ले आसा. हें तुजें पातकांक तुका देवाचें बोक्षणें सांगूं. बोक्षिता तो देवूच, पूण तें बोक्षणें एक संस्कारल्ल्या मनशाक त्या तोंडांतल्यान तुका घडोवन येता. जें कोणें करता, आमी सगळें करता, तें आमी खबर आसा की त्या वेळार तुका ओडली करपा भितर सरता देवाची, की तुजें काळीज मेकळें जाता, तूं फ्री जाता, तुज्यान सगळें म्हणजे तुज्या सगळें फाटें जिवीत साफ जाता आनी तूं एक नवो मनीस जाता. हें जातकूच देवाची जेजूची कूड आनी रगत आमी खावूं जाय आनी पिवूं जाय. आर्गांचे सोब. तर भयणी दो बांदो, हें सगळें अशें चलतालें पवित्र सभेन. 150व्या वर्साक, इन द इयर 150, बागेवन जस्टीन मार्टर एक सांत आसलो आनी ताजी एक चीट मेवलेली आसा. पवित्र पुस्तकां आमकां मेवता, पवित्र पुस्तकान न्हू, सॉरी, कॅटेगिजमान मेवता. सेंट जस्टीन आनी एक चीट बरयल्या रोमाच्या पातशाक, कित्याक रोमाच्या पातशांक दुबाव आसलो, क्रिस्तांव कितें करतात त्या मिसान. कोणे लोक म्हणटाले त्या मनशांक मारता, त्या मनशाचें मांस खाता आनी रोगत पियेता म्हणून. एक्चुली अशें जायच नासलें, पूण हें तुका सांगून सांगून ताणें रोमाचे पातशाक चीट बरयलें. ताणें सगळें सांगलें मिसान कितें कितें करता तें. आनी तुमी जर चीट वाचच्यात, एग्जॅक्टली आयज आमचें मीस जाता तशीच खबर, कांयच बदली ना, तशीच आहा. कितलीं वर्सां जालीं, 2000 वर्सां जावन गेलीं आतां. पूण हो पळय जो पळय जी पद्दत आसा, जो सिस्टम आसा, तो अजिबात बदलूंक ना. भयणींनो बरें फकत सांगपाक की मीस सद्दां अशेंच आसलें, कोणें कांय ताका एडूय करूं ना आनी कमीय करूं ना. तर अशें 16व्या शेंकड्याक पासून चलतालें. जेन्ना 16वो शेंकडो आयलो, फाटलें की बोयेन सांगिल्लें मार्टीन लुथर हे आमच्या भावान, पवित्र सभेंनी फूट हाडली आनी जायती नव्यो वस्तू जाली. तातूंत हें एक की ही जेजूची खरी कूड न्हू आनी खरी रगत न्हू, हें फकत एक खुना, इट्स जस्ट सिंबॉलीक. तर तांचेच भितर, प्रॉटेस्टंटा भितर हाजेर फूट आहा, देर इज अ डिफरन्स. कित्याक एंग्लिकन चर्चीस आनी लुथरन चर्चीस हांचे मदें देर आर मेनी हू एक्सेप्ट जेजूची कूड हांगा खरीच जिवी आसा म्हणून एक्सेप्ट करतात. हें हाचेर सगळें बरोवप एन्सायक्लोपिडिया ब्रिटानिका बूक 4 पेज 588 हाचेर मेळता. हांव वाचून दाखयता. सिन्स 19th सेंचुरी एंग्लिकन लिटर्जिकल प्रॅक्टीस हॅज रिटेन्ड मच ऑफ द कॅथलीक ट्रेडिशन. इन द 16th सेंचुरी लुटरेनिजम अनइक्विवोकली अफर्म्ड द रियल प्रेझन्स ऑफ द बॉडी अँड ब्लड ऑफ क्राइस्ट इन विथ अँड अंडर द ब्रेड अँड वाईन. दे एम्फसाइज द रिझन फॉर द युकरिस्ट इज द रिमिशन ऑफ सिन्स. इन द लिटर्जीज बोथ एंग्लिकनिजम अँड लुटरनिजम वर्कड विदीन द फ्रेमवर्क ऑफ द मास. एन्सायक्लोपिडिया ब्रिटानिका चवथो बूक, चवथें पुस्तक, वॉल्यूम 4, युकरिस्ट, पेज 588. हाजेर कितें म्हणटा की एंग्लिकन्स आनी लुटरन्स जायतीं वर्सां हालीं भुरग्यांक जेजूचें खरें रगत आनी खरें मास तातूंत आसा म्हण ते मानतात. कित्याक प्रोटेस्टंटांनी हींच खरी मेन चर्चीस आसात, हींच सगळें व्हडलें एंग्लिकन चर्च म्हणजे इंग्लंडाची आनी लुटरन चर्च म्हणजे जर्मनीची. बाकीचे बारीक बारीक ग्रुप्स आसा, दे आर मच स्मॉलर. पूण व्हडली चर्चीस आसा ते आजून कॅथलीक चर्चीन जो बावार्थ चलता तो त्याच बावार्थान आसा. आनी एक आसा एन्सायक्लोपिडिया ब्रिटानिका वॉल्यूम 26, हाजेर आमकां मेळटा एट पेज 210. आनी एक मेळटा आमकां मार्टीन लुथराचें. त्या वेळार जेन्ना मार्टीन लुथरान सांगलें की खरेंच जेजूचें रगत आनी मांस हांगा मेवना, खरो रगत आनी मांस ना म्हणून, तर ताका जायते जाण फुडें सरले प्रश्न घालपाक. आनी एन्सायक्लोपिडियाचेर अशें बरयलें, वाचता मागीर तुमकां सांगता. लुथर डिनायड द डॉक्ट्रीन ऑफ ट्रान्ससबस्टेंशिएशन. ट्रान्ससबस्टेंशिएशन म्हणजे ती आसलेले तो उंडो मांस जाता आनी तो सरो रगत जाता, हाका म्हणटा ट्रान्ससबस्टेंशिएशन. म्हणजे ताजे पळय जाय ते बदलता थंयच. हें ताणें ना म्हणलें, नाकारलें.
Luther nevertheless believed that the body of Christ was physically present upon the altar, because Christ said, "This is my body." तर लुथर जेजूचे कूड थंयच आसा म्हणून असो म्हणतालो की जेजून म्हणलां दीस इज माय बॉडी, ही म्हजी कूड. तर ताका विचारलें तशें जालें, जेजूची कूड थंयच आसूंक जाय, जें कितें मेजाचेर आसा, जें आवदाराचेर आसा ताजेर आसूं जाय. तर तूं जर म्हणटा की तातूंत हें जायना पूण हांगा कूड आसा तर खंय आसा ती कूड, तर थंय जर आसा आवदाराचेर आसा तर त्या कुडक्यान, ते उंड्याच्या कुडकान आनी सोऱ्याच्या कपान ते कशें ना, कित्याक म्हणटा तूं? हाका उतराक लुथराक रिप्लाय नासली. म्हणटकच भयणींदो बांदो, हाजेर बावाट सोडप एकदम एक कितें सांगूं इज अ व्हेरी डेंजरस थींग. हाका कांयच म्हाका दिसता हाजेर बावाट सोडप इज अ व्हेरी रिस्की थींग, कित्याक हीं उतरां जेजूचीं, खंय मनशान घडयलां तशीं न्हू. आनी एक तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की एक प्रूफ कसो, असले वस्तूंक प्रूफ नासता. बाबाट म्हणजे बाबाट तूं तूं मानता जाल्यार मान, तूं मानिना जाल्यार तुका जाय तशें. पूण एक प्रूफ आसा जो हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां. हें पुस्तक आसा द इनकरप्टेबल्स. सगळे कॅथलीक सेंट्स आसा, जायते कॅथलीक सेंट्स आसा जांच्यो कुड्यो आसा तश्यो आसात. 3 वर्सांनी भायर काडल्यार कांयच जावना, कूड तशीच आसा. ही हांगा कवराचेर आसा ती सेंट बर्नाडेत सुबिरू, जे लुर्दीस गांवांत लुर्दीस सायबिणीचें ताका दिसणें मेळ्ळें, द एपरिशन ऑफ लुर्दीस. तिची कूड आयज पर्यंत 1859 वर्साक ती भायर पडिल्ली, तिची कूड आसा तशी आसा. जायते लोक वता थंय आनी पळयतात, कोणें वचून पळयल्यार जाता. ही एक आनी जायतो ह्या पुस्तकांत जायतीं नांवां आसा, थोडीं नांवां तुमकां हांव वाचून सांगता. जे चड फामाद आसा, सेंट फिलीप नेरी, सेंट फ्रांसीस झेवियर जे हांगा गोंयानूच आसा, मागीर पाद्र पियो आसा, डॉन बॉस्कोची कूड आसा, सेंट विन्सेंट पालोटी आसा जाका आमी वळखता, सेंट पिटर जुलियन एमार्ट फावंडर ऑफ द ब्लेसड सॅक्रमेंट फादर्स तो आसा, बर्नार्ड सुब्री तुमकां सांगले, सेंट कॅथरीन लाबुले. जायते सांत आसा हांगा. ह्याच बुकार 102 सांताची बायोग्राफीज आसा, तुमकां जाय जाल्यार वाचात. कशें हे मनीस उरल्या तशें, कश्यो त्यो कुड्यो तश्योच उरल्यो. म्हाका दिसता ते उरल्यो कित्याक ते आपले आख्खे जिवीत हे कुमियांव घेताले बावार्थान. ताका ही खरीच हें खरेंच जेजूचें मांस आनी रगत म्हूण मानून घेताले. आनी त्या बावार्थ्या वयल्यान तो बावार्थांचो इतलो इतलो गोट, कित्याक मरतकच पासून त्या कुडेन तो बावार्थाचो ती बॉड उरलें, ती शक्ती उरली, आनी हे मनीस आसा तशें उरलें. भयणीनो भावंदो, हे जेजूचें जिवें आसणें मिसांत हें एकदम इज अ व्हेरी डेलिकेट पॉयंट. हें खर पवित्र सभान, कॅथलीक पवित्र सभेन आपणें इनवेंट केलां अशें, आपल्या तकलेन भायर काडलां अशें न्हू. हें सुरवातेक सावन आसलें पवित्र सभेन, आयज पसून आसा. आनी आयचो हाजे कितें बेनिफिट्स मेळटा, बरें कितें मेळटा, तें जे कोण घेतात, जे कोण ह्या बावार्थान आसा ते कुमियांव घेतलो म्हणून तुजो बावार्थ वाडीत वयता. तूं दिसान दीस मनीस बदलीत वयता आनी तुका तूं जेजूच्या एकवटान उरता. कित्याक त्या कुडीचो कुडको जेन्ना तूं घेता, सगळे आसा तुवें सगळे ते एक एक कुडको घेता ताजो, आनी तो सगळो एका कुडीचो कितें वांटे कशें जातात, म्हणजे एका कुडीन ते एकठांय जातात जेजूचे कुडीन. आनी ती जेजूची कूड बॉडी ऑफ क्रायस्ट तीच पवित्र सभा. तर हें आमी मनांत घेवन भयणींदो बांदो, आमी कुमियांवाचेर आनी कुमसाराचेर आमी बाबाट दवरचो. अर्गां जेजूक, दिनवासनी जेजूक, अनोदनी मान जेजूक.